मिटींग जाल्ली दिल्ली CEC म्हणटा पळय ती दॅट इज दॅट इलेक्ट्रिसिटी तांचें ऑर्गनायझेशन आसा इन दिल्ली ते सगळे स्टेटीचे चीफ इलेक्ट्रिकल ऑफिसर्स थंय अटेंड जाल्ले आनी तेन्ना तांणी 8 ऑप्शन दिल्ले जी पावर लायन हाडटा ती कशी हाडपाची पळय ती ऑप्शन 1, 2, 3 तशे 8 ऑप्शन आनी तांणी स्पश्ट करून सांगलें ऑप्शन नंबर 6 पळय आसा ते हाडनाकात ते ऑप्शन यूज करिनाका कित्याक तातूंत एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जातलें जी जनावरां आसा टायगर कॉरिडॉर सगळ्यांचेर असर पडटलो ते हाडनाका त्या सरकारान तेच हाडलें तांचे कडेन ऑप्शन 1 आशिल्लें 2 आशिल्लें 3, 4, 5, 7, 8 आशिल्लें सौत कित्याक घेतलें जेन्ना टॉप बॉडी सांगता हें घेनाका म्हूण सो हो तामनार प्रोजेक्ट लोकांक न्ही आयज बिलां वाडयल्या कित्याक बिलां वाडयल्या 2 विशय आसात एक जो इलेक्ट्रिसिटी पावर आमकां येता ते कोल ब्लॉक्स आसा छत्तीसगड जावं आनी त्या गांवांत जाय तो कोल आमच्या इंडियेक एक्सट्रॅक्ट जातालो सेंट्रल इंडिया पळय आसा इज रीच इन कोल झारखंड छत्तीसगड मध्य प्रदेश बिहार वेस्ट बेंगॉल हे सगळे कोल ब्लॉक्स आसा थंय इतलो कोल आसा की आमकां फुडले 10,000 वर्सांक पुरो पळय 10,000 वर्सां जाल्यार आमकां ऑस्ट्रेलियाक सावन अडानीक कोल हाडपाची कसली गरज आसा जो कोल आमकां येतालो इंडियेचो तो ₹100 कितें पर टन पडटालो आनी तो ऑस्ट्रेलियाचो हाडटा इंडियेचो सरकार तांचे कडचो विकतो घेता ₹19 आनी कितें 80 पयशे कितें अशें सो नॅचरली 3 गुणां तर तूं म्हारग कोल घेता जाल्यार आमची इलेक्ट्रिसिटी बिलांय 3 गुणां वाडटलीं ही स्टार्ट ताणें आतां फक्त एक उडयलां एक पिल्लू सोडलां पळय तशें इलेक्ट्रिसिटी वाडल्या हाचे फुडें वाडयचें पडटलें आनी दुसरें आमकां पावर शॉर्टेज ना शॉर्टेज जावपाचें आसा कित्याक आनी परमिशनां दिलां हे रियल एस्टेट एजंट बसला कॅबिनेटान बिचोले एक व्हडलो प्रोजेक्ट येता बिचोले म्हणटा एक आमची टायप एक संस्कृती आसा पेडण्यान व्हडले प्रोजेक्ट येता सांकवाळ एक व्हडलो प्रोजेक्ट येता व्हडले व्हडले बंगले फ्लॅटां कितले येता हजारांनी तांकां इलेक्ट्रिसिटी जाय म्हूण हे सगळे इन्वेस्टमेंट करता आनी इन्वेस्टमेंट करतकूच पयशे आमचे कडेचे काडटा कशें बिलां वाडून सिंपल भायले कोण येतात श्रीमंत लोक बंगले बांदता व्हडली फ्लॅटां बांदता गेटेड कम्युनिटी बांदता आनी तांचो खर्च आमचे आम सादारण गोंयकारांचेर घाल्लो आसा आनी काँग्रेस पार्टी वील टेक अप दीस इशू आनी हो इशू जेन्ना म्हाका चान्स मेळटलो हांव पार्लमेंटानूय काडटलो कित्याक आमचें गोंय धाकटुलें येदेशें 1 डॉट ऑन द मॅप आमचेर असलो अत्याचार करनाका हे प्रोजेक्ट आर ऑल लिंक टू पीपल हू आर इन दिल्ली करतले म्हादयचे आसात आमचे म्हादय आमकां भंय ना कर्नाटका हे करता भंय आमच्या सरकाराचो हो सरकार कॉम्प्रोमायज करूंक सोदतालो तुमी तर पयशी जाल्यार ह्या सरकारान कंटिन्युअसली कोर्टान कित्याक आमचोय सरकार आशिल्लो तेन्ना वेरेज जेन्ना काँग्रेस सरकार आयला आमची लिडरशीप इन दिल्ली तांणी स्पश्ट करून सांगलां यू हॅव टू फायट फॉर युअर रायट्स ऑफ गोवा हे आमकां सांगलां आनी आमी फायट करतले म्हादय आमची आवय आमची इवन हांगा एक काजिनो हाडलेले आसा हे आमच्या कल्चर न्ही आमची संस्कृती न्ही एक काजिनोक लागून ड्रग्स प्रोस्टिट्यूशन मर्डर आयज गँग वॉर जाता सगळें हें लिंक्ड आसा सो हे सगळे व्हडली लढाई जावपाची आसा आतां आनी सगळे लोक गोंयचे फुडें येतले हांगा द फायट वील बी लेड बाय द पीपल कित्याक जे निवडून घाल्ले एसेंब्लीन तांणी सरकार केलो आनी चोरून ह्या पार्टयेंतले त्या पार्टयेंतले पळय चोरून पळय MLA व्हेल्ले फक्त कॉम्प्रोमायज करपाक हे पळय कितें अत्याचार करता गोंयचेर ते कंटिन्यू करता हे आमी विरोध करता